दिवाळी म्हटली की सगळ्या जाणांक पहिली उत्सुकता असता ती नरकासुराची. गोंयांत नरकासुराच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो प्रतिमा प्रत्येक गांवांनी इनफॅक्ट प्रत्येक वाड्याचेर जाता आनी तातूंत जे सामील जाता युवक, त्या उत्साहा उपरांत दिवाळी जाता. आतां खुबशे जाण म्हणटा की नरकासुराक व्हड दाखोवप ना, श्रीकृष्णाक व्हड दाखोवप, ह्यो सगळ्यो वादविवादाच्यो आनी तत्वाच्यो गजाली. त्यो गजाली आमी कुशीक काडून दवरल्यो जाल्यार नरकासुराची प्रथा पयलीं पासून गोंयांत आसा आनी कांय अशे गांव आसा जांणी ही नरकासुराची प्रथा वर्सान वर्स सांबाळ्ळ्या आनी गांवचे जनरेशन्स म्हणजे बापूय पयलीं नरकासूर करी, आतां पूत नरकासूर करता, अशें तांणी फुडें हाडलां. आमी सद्या आसा नागेशी गांवांत आनी नागेशी गांव हो कल्चरली एक रीच गांव. हांगा चवथीचोय तितलोच बोवाळ जाता जितलो नरकासूर आनी दिवाळेचो जाता. आनी आमी हांगा मेळटले नागेशी यूथ क्लबाच्या वांगड्यांक. दिवाळेची तयारी एका वटेन लोक घर निवळ करता, एका वटेन फोव खंयचे करचे ही तयारी चलता आसतना हे हांगचे युवक रातभर रावून नरकासूर करता. तर आमी मेळटले तांकां आनी जाणा जावन घेतले की नरकासुरा फाटल्यान, नरकासूर तयार करपा फाटल्यान तांची कितली मेहनत जाता आनी कितें कितें करचें पडटा तें. तर आमचे बरोबर आसा शिवदास आनी आदित्य, हे दोन्ही त्या पंगडाचे मेंबर. शिवदास, कितली वर्सां जाली हें करता? आमी जवळ जवळ आमचो पुर्वज पयलींच्यान करून येयल्या नरकासूर. सो आतां तीच प्रथा आमी मुखार घेवन वयता. जवळ जाल्यार आतां आमकां सुरवात जाल्ल्यांक 10-12 वर्सां आमी जाल्ले तो नरकासूर. आतां नागेशी यूथ क्लबाचो 10-12 वर्सां जाली. हय, नागेशी यूथ क्लब 10-12 वर्सां जाली. पूण नागेशी वर्सान वर्स करता नरकासूर. वर्सानूच करताले. तुवें केन्नाच्यान स्टार्ट केलें? हांवें 2004च्यान आमी धाकटो नरकासूर करताले हांगासर. पयलीं धाकटो? हय, पयलीं म्हणल्यार आमचो पप्पा बीन पयलीं करतालो. सो ते आमी पळोवन येयल्ले आशिल्ले. ते व्हडले करताले नरकासूर, येदर करताले. सो तुजे पप्पाचें नांव सांग, खूब जाण वळखतले तुजे पप्पा. पप्पाचें नांव आनंद काणकोणकर. आनंद काणकोणकर. ओके. आनी म्हाजें नांव आदित्य काणकोणकर. सो आमी पयलींच्यान ते पळोवन येयल्ले आशिल्ले. सो ते पळोवन आमकां आमचे हितून आंगान ती कला मातशी येयल्ली आशिल्ली. सो धाकटो नरकासूर करता करता आमी त्या बरोबर आमी व्हडले जाले. सो आमी चिंतलें की आमी व्हडलो एक नरकासूर करुया, पळोवया कितें जाता. सो बारलो एक वर्स नरकासूर कॉम्पिटिशन केली. सो बरो रिस्पॉन्स येयलो कॉम्पिटिशनाच्यान जजा कडल्यान, बरें करता. आतां तुमी विनर? हय, आमी आतां म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सां जालीं आमी कंटिन्यू प्रायज हाडटा. आतां हे नरकासूर करपाचें काम केन्ना स्टार्ट जाता? जवळ जवळ 1 म्हयन्या पयलीं आमी चालू करता. एक मिटींग घेता वर्सा प्रमाणे, म्हणल्यार कशें कितें करपाचें, कोणाक कितें काम दिवपाचें ह्या फावटी. सो कमिटी एवरी इयर आमची चेंज जाता. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांक दिली म्हणटकीर कळटा कशी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती. सो फुडल्या वर्सा कमिटी चेंज जातली. सो तांकांय कळटलें बाबा तेंच्यानी लास्ट इयर कितें त्रास काडले. प्रत्येक जाण आपापली जबाबदारी घेता, कोणें कितें करप तें. कोणें कितें करपाचें. आनी तातूंत स्पेशलिस्ट आसता, म्हणजे पांय करपी एकटो बी आसता स्पेशलिस्ट. म्हणजे शिवपाचे आसा ते एक 7-8 जाण भुरगे आसा, ते सारके एक्सपर्ट आसा तितून. ते सगळे शिवपाचें बीन काम तेच करता. हे मातशें दाखय एक्झॅक्टली. खुबशे फावटी आमी नरकासूर पळयला ह्यो शिवदास दाखय. आनी आमचे बरोबर आसा बंटी. हो आमचो बंटी म्हणटा तो वेल्डिंग सगळें काम तो आमगेलो बंटी म्हणटा. तेजें नांव सिद्धेश नायक. सिद्धेश नायक. तो वेल्डिंगाचें सगळें काम तो पळयता. वेल्डिंगाचें तो पळयता. आनी ट्रिकीचें बाकीचें आमगेलो दिपेश कुरपासकर, रुपेश कुरपासकर, तेजे आनी बाकीचे साथी आसा. प्रत्येक जाणांक काम वांटून दिलें. हे आतां पांय केलो पळय, ह्यो पयलीं सांगाडो वर्सभर हांगाच आसता काय आनी खंय दवरलेलो आसता? हांगाच आसता. जळयलो की मागीर ताका आमी हांगा हाडून दवरता. हांगा हाडून दवरता. मागीर नेक्स्ट इयर आमी पळयता पयलीं म्हाका खंय कितें डॅमेज बीन जाल्लो आसा लास्ट इयर ते रिपेर करता आनी मागीर परत मागीर ते वेल्डिंग बंटी करून दिता. म्हणजे फाटल्या वर्सा डॅमेज जाल्लो ना, फाटल्या वर्सा तितलो डॅमेज जावनाशिल्लो. फक्त कितें ट्रीक करता पळय ते मातशें पेज येता. हां, तो तापलो म्हणटकीर हें जाता न्ही,
बँड बी येता सो तितलेंच काम येता. ओके, सो हो पांय करता आसतना कितें कितें वता हातून घालचें पडटा? मेन म्हणल्यार सगळ्यात पयलीं हे बेश्टो लोखणाचो सापळो आसता हां आनी काय आसना, तेजेर आमी पयलीं साक मारता, हां टायट साक मारता, मागीर तेजे वयल्यान आनी एक डबल साक घेता आनी ताका सारको तोंड भरून ताका शेप काडटा पांया सारको. हां शेप काडलो म्हणटकीर मागीर पळयता बाबा वयलो पार्ट आनी सकयलो पार्ट कसो मॅच जाता, वयलो केन्ना केन्ना वयलो फुलयलो मोठो गेलो आनी पांय बारीक दिसता न्ही, हां सो ते पळोवन मागीर वयले दोनी एडजस्ट करता, दोनी इक्वल दिसपाक लागून. जाल्यार केन्ना आतां वयलो पार्ट ब्रॉड जाता, सकयलो पांय बारीक जाता, हां तो मागीर जोक जाता. मागीर हे जाता. सो सगळो पांय हे शिवो आसा तो म्हणटा साकाचेर आनी ताका तोंड भरून शिवोन सारकें शिवणेचेर शेप काडपाचो. आनी मागीर लास्ट कोट कित्याचो येता? लास्ट ताका हे येता पेपर, हे येता कपड्याचो एलिफाय मेळटा पळय हां तेजी येता, मागीर ताका लांबी काडटा आनी मागीर पॉलिश मारता. हो आतां कितले फुटाचो नरकासूर? जवळ जवळ रुपटे लायले तकली लायले जाल्यार एक 25 फुटाचो जाता. 25 फुटाचो जाता. बापरे, आनी वयर बसल्या ते तुमचेच आहे? हय आमचे तो आनी सामकोच एकटो वयर गेलो. आनी सामको सगळेंच बरें म्हणल्यार शिकवान थोडे कोण आतां न्यू आसता बरी शिकता, थोडे एक्सपिरियन्स आसता तांकां दाखयता, तेजे कडेन करून घेता. आतां तो छाती करता तो ताजें नांव कितें? दीपक दीपक. दीपक हेवटेन पळोवपाक शकता? दीपक हां तूं दीपक, म्हाका दिसलें दीपक. तूं कितल्या वर्सां करता नरकासूर? 5 वर्सां. 5 वर्सां. सो आतां नरकासूर करता आसतना एक फेज येता की तुमकां ट्रीक करची पडटा, त्या ट्रिकाचेरूच कॉम्पिटिशन जिखता. हो स्पेशलायझेशन डिसायडर ट्रिक सीन कशी करपाची. नांव कितें तांचें? दिपेश सुरपास. हां दिपेश कुरपासकर. दिपेश, ट्रीक ही सगळ्यांत म्हत्वाची आसता कळ्ळें. नरकासूर कोणूय करूं शकता पूण ट्रीक करपाचें हें आसता. सो तूं हेजे पयलीं स्टडी करता ट्रीक कशी करप? म्हटल्यार तें पयलींच्यान आसा न्ही थोडी नॉलेज, सो मागीर आमी सगळे मेळून डिसायड करता आनी मागीर ते तुजें म्हणजे नॉलेज आसा म्हणजे तुवें हाजे आनी अदरवायज तुजें प्रोफेशन कितें? म्हटल्यार आमी पयलीं ल्हानपणाच्यान करून येयल्ले आसा न्ही, ते पळोवन येयल्ले आसा. आमचे पयलींचे जे करताले, फॉर एक्झाम्पल तो आतां आसा तो म्हज्यान सिनियर, तेणीन पयलीं केल्लें आसा न्ही, ते पळोवन मागीर आमी शिकल्या न्ही तेंचे कडल्यान. हां ट्रिकी. हय ट्रिकी कशें कितें करता ते. सो लोक वाटूच पळयता एक्चुअली तुमच्या नरकासुराची कितें तरी ट्रीक करतलो म्हणून हे फावटी. ती हे फावटीची ट्रीक कितें? फावटीचे म्हटल्यार अजून चालू जावना, आमचे चालू करता Decide जावना. चलता. आनीकूय आसा आमचे थोडे जाण तेजो प्लॅनिंग आसा प्लॅनिंग चालू आसा. आनी ट्रीक पयलीं सांगप ना, लोक कॉपी करूं शकता. कशाच समजा जा तुमी ना बऱ्या भशेन सांगलें. पोरू कितें ट्रीक केल्ली? ड्रॅगन केलो तकलेचे ड्रॅगन वयर सरतालो. तकले वेळा तकलेर आशिल्लो तो वयर सरता. ह्या आतां लोक हायड्रॉलिक करता, इलेक्ट्रिकल करता, सॉफ्टवेअर यूज करून. एक्चुअली तुमी करता कशें हे सगळें? सगळे मॅन्युअली. मॅन्युअली? एक्चुअली ते हायड्रॉलिक बीन आसता आतांचे न्ही, हे आमचे आसता पारंपारीक स्टँडींग. आनी कांयच ना, फक्त 4 व्हिलांचेर फूल नरकासूर उबो आसता. 4 ताका व्हिलां. कांयच हायड्रॉलिक ना, काय ना, फूल मॅन पॉवर घेवन फूल आमी आनी प्रेझेंटेशन. ट्रीक करता पळय तो एक मनीस फाटल्यान दवरता तुमी? मागीर 3-4 जाण आसता पळय तेंचे भितर सारकें पयलीं डिसायड जाल्लें आसा बाबा हे हांगासरल्यान जेन्ना बाण सोडटलो तेन्ना फाटल्यान तेन्ना हांगा लागतलो तेन्ना ते ओडपाक सिग्नल करपाचें. हां सो सगळें सारको प्लॅन आसता पयलींचे पयलीं कॉम्पिटिशन. टायम सारको आसपा जाय. टायमींग सारको आसता ते. बाण येवच्या पयलीं मान उडो जायना. तशें जाल्यार मागीर फेल जाता. ते जाल्यार एक सेकंदाक सगळें काबार. ओके. सो ट्रीक तुमी पयलीं पासूनच करता म्हणजे दर वर्सा ट्रीक केला नरकासूर आनी ताजेरूच जिखता? खंयच्यो ट्रिकी केल्या? एक ड्रॅगन जालो. मागीर जिबली एक हालता ती केल्या. हां स्टार्टींग आमी जिबली केल्ली हालता ती, मागीर तेज्या फाटल्यान हातीचेर ड्रॅगन केल्लो, हां मुवेबल वयर सकयल जाता तो. मागीर तोंडाच्यान ड्रॅगन काडलो हां आनी मागीर लास्ट इयर तकले वयल्यान. आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार आनी बरें पयलें म्हणल्यार एक हें करचे पयलीं हय येदो व्हडलो नरकासूर न्ही कमरा कडल्यान आमी फाटीं उडयताले.
तो चक्र सुदर्शन चक्र कृष्णा कमरा कडेन सोडटालो हा तो कमरा कडल्यान फुल नरकासूर फाटल्यान पडटाली बेमलेट मारला आणि फुल कमरा सकट फुल फाटल्यान ही सुद्दां ट्रिक केल्या आमी पयली ओके आणि ह्या नरकासुराचं जवळजवळ वजन कितले असतले वजन ते सारखे येना पूण सगळे एक टना कडेन तरी आसपा जाय सुमार 1 टन हय ताजो तो नरकासूर तुम्ही अर्द उडयताले उडयताले फाटल्यान पयली ती इतली ट्रिक पण आतां कितें जालां तितली आमी रिस्क घेवपाक सोदना कित्याक प्रॉब्लेम जाला पयलीं केलें ते जावन गेलें म्हणून पूण सक्सेसफुल्ली केला सक्सेसफुली केल्लें प्रॉब्लेम काय जाय जालो मेळ्ळें अच्छा आता वो नरकासूर हांगच्यान गाडयेन घालतले आणि कंपिटिशनाक खंय खंय वता तुमी कंपिटिशनाक हांगच्यान सगळ्यान पयलीं वयता सावड्ड्या सायड सावड्ड्या मागीर मडगांव मागीर आख्या केप्यां मागीर आनी खंय सोबत ती करून आनी खंय मेळटा जाल्यार थंय वयता एका रातीन सगळे एका कडेन रातीन भोंवता आमी कमीत कमी 5 तरी कॉम्पिटिशन करता 5 कंपिटिशन 5 करूंकूच जाय आमकां इवन आमचे 5 जायना जाल्यार आमचो येना जो एक्सपेंडिचर आसा पळय न्ही तो आमकां मातसो हे जाता एक्सपेंडिचर भरून येना आणि मनूय भरून येना आसतले मातशें हा 5 जाग्यार लोकांनी पळोवपा जाय नरकासूर म्हणून आतां रिस्पॉन्स कसो आसता लोकांचो नरकासूर म्हणजे लोक आमी इल्ली ह्या वर्सा आमचे मातशें हें आशिल्लें नरकासूर करपाचो काय ना पूण लोक आमकां भायल्यानच्यान खूब रिस्पॉन्स तुमी करा करा करून सो आमी लोकांच्या हेजेर आमी वयर सरले एवरी इयर लोक रावता आमचे नरकासूर येतलो कोण पळोवपाक ती सावड्डे येयल्यार सावड्डे येता आमचे नरकासूरा बरोबर आनी 4-5 गाडयो आसता लोकांचे पळोवपाक हा सावड्डे गेल्यार सावड्डे येता मडगांव गेल्यार तेच लोक मडगांव पळोवपाक येता तुमचे फॅन फॉलोईंग आसा खूब आसा आणि बाय पब्लीक डिमांड ह्या फावटी करता आणि तुम्ही पब्लिकाक डिमांड म्हणजे आनी सारकोच करचो पडटलो सो रातभर तुम्ही काम करता आणि दुसऱ्या दिसा कामार वता रातभर हांगा कितले फातोडे अशें लेट करना एक चडान चड आमी एक 12-12:30 पर्यंत आसता मागीर वयता भुरगे मागीर न्हिदून परत पूण लास्ट दिसांनी मातशें चड न्हीद लास्ट दीस आसता एक लास्ट 2 दीस मातशें कितें प्रेशर आसता जायना न्ही कंप्लीट करपाक जाय आसता पूण नाल्यार त्या टायमा भितर ती कॉम्पिटिशनाय चुकता लेट जाल्यार हा सो ताका लागून मातशें लास्ट 2 दीस मातशें रावन करचें पडटा सो एक्झॅक्ट नरकासूर केन्ना रेडी आसता नरकासुरा दिसा नरकासुरा दिसा दनपारां म्हणल्यार सगळं फूल रेडी आसता नरकासूर दनपार म्हणसर हय तोंड बी करून रेडी आसता सगळें फूल लावन रेडी आतां तोंड खंय चल्ला करपाचें आतां ते काम चालू आसा ते सायड ते एक वेगळे कडेन करता बरें तोंडूय कशें तें मागीर तुमी रिवील करता अजून कोणाक दाखोवपा ना इतलें सो हो टिजर हय. मागीर ट्रेलर ते कितें रुपट्याचेर सगळें आसा न्ही हा. नरकासूर आसलो म्हणून रुपट्याचेर फायनल शो कॉपी मारतले उडत कॉपी तुम्ही असं तुम्ही पळोवन येता लोकांची आमी वयता पूण कोण दाखयना सगळें आमचे भशेन एकमेकाची ओके सो लास्ट दिसाच कळटा की बाबा तो कसो दिसतलो तेन्नाच पळोवपाचो ट्रीक आणि रुपटे हे लास्ट दीस लास्ट दिसा हांगा पयलीं आमी सगळे गांवचे लोक येता न्ही हा तांकां पयलीं हांगा एकदां प्रेजेंटेशन करून दाखयता कशें सीन कितें आसतलें आनी मागीर गाडयेन घालता आनी वयता कित्याक लोकांक गांवच्या लोकांकूय पळोवपाक मेळना न्ही आमी Okay. 5 भायर सरोन गेले सकाळीं फातोडेचेर संक बीन येता आनी डायरेक्ट येता आनी उजो लायता नरकासूर सो हांगा नागेशीच्या लोकांक तुम्ही presentation करून दाखयता हांगासर आमी आयल्या आमकां अलाउड काय सगळ्यांक मेळटलें पळोवपाक एक 4-4:30 म्हणल्यार तुमी हांगा येयले की सगळे ते हांगासर- दिसा हय. नरकासुराच्या दिसा आनी प्रेजेंटेशन म्हणल्यार कितें हांगासर सगळे आमी कॉम्पिटिशनाक वयता तेन्ना ढोल ताशे बिशे सगळे घेवन वयता एक पारंपारीक दाखयता आमी ते हय ती जशी आतां सद्या नरकासूर बाकी सगळे येता पळय तेंचे हायड्रोलीक आसता न्ही आमचे पयलीं पसून जे आमच्या जाणटेल्यांनी जे करून येयला ते आजून पण आमी तशेंच व्हरता बरं आणि नरकासुराचे ढोल ताशे वाजोवपाची म्हणून एक हे आसा प्रथा आसा आणि तराय आसा हय ताजे तुमचो सेपरेट ग्रुप आसा हय तशें म्हणजे पयलींचे जे आमचे वांगडा पयलीं वाजयताले पळय ते आमच्या वांगडा जॉयन जाता सगळे पयलीं नरकासूर वाजताले ते आजून पर्यंत येता की तांकां उमेद आसा न्ही सो लास्ट दिसा सगळे येता वाजोवपाक आमकां आमी शिकल्या तशेंच आमी वाजयता वाजप चेंज एवरी इयर कसलें कितलें कांय ना वाजप सेम पयलीं ते वाजयताले पारंपारीक जे वाजयताले तेच आमी आजून पर्यंत सेम वाजयता सो वर्सान वर्स तशेंच वाजयता परंपरा कायम दवरता पारंपारीक वाजप हें आमगेलें वाजप आमी same. तें चेंज करूंक ना वाजोवपी सेम आसा काय चेंज जाल्या वाजोवपी आतां भुरगे भुरगे तयार येयल्या जाता न्ही न्ही. भुरगे तयार आतां भुरगे तयार जाता
सो कितले जाणांचे पथक आसता वाजोवप्यांचे? वाजोवपाचे आमी कमीत कमी 50 जाण तरी आसता, कितें 25 ताशे आसता हां, आनी 6 ढोल आसता. सो 50 जाण फुडें आसता. वाजोवपाक सत्यभामाक सूचना दिता तेंकां दिश्टी पडटा. जर नरकासूर वता पळय तेज्या फाटी फुडें कितें कितें आसता? सगळ्यान फुडें म्हणजे वाजोवपी आसता आमचे, सगळे ढोल ताशे घेवन ते वाजोवपी आसता. मागीर तेजे फाटल्यान आसता विजयरथ हां, कृष्णा, म्हणजे कृष्णा आनी नरकासूर तेजे मदीं नाचपी आसता. तेजे मदयान तेजे नाचता. मदीं नाचता, तेजे मदीं तलवारी घेता, कोण नाचता, कोण उजाचे कवदे घेवन पेटोवन नाचता. हां, ओवरऑल तो परफॉर्मन्स एक दाखयता की काय बाबा एक युद्ध जाल्लेलें अशें श्री कृष्णाच्या आनी नरकासुराचे मदीं. हां, हे सगळे हाजे हे ते नरकासुराचे हे प्लेयर, हय, हे सगळे चुट्ट्यो बिट्ट्यो रातचे घेवन. आसता ते नरकासुराचे, मागीर थोडे आमचे घोडेमोडणी घेवन आसता तलवारी, घोडेमोडणीचेर श्रीकृष्णा वटेनूय ते घोडेमोडणीचे म्हणजे तुम्ही सेना तयार करता मरे म्हणल्यार कंप्लीटली? एक लढाई कशी, अच्छा, म्हणल्यार तो थोडे एक सीन कसो एक युद्ध चाललेलें अशें. आणि रस्त्याचेरूच? रस्त्याचे म्हणल्यार तेंची एरिया आसता ती कॉम्पिटिशनाची हां, थंय थंय म्हणजे फक्त नरकासूर न्ही पण नरकासुराचे सराउंडिंग तुम्ही ते तयार सगळं सीन तयार करता. सो नरकासूर तेवटेन अटॅक करता, म्हणल्यार तो उजो सोडटा खंय दोवर सोडटा, कृष्णाय ते सायडीन हे करता. पावरफुल मरे, मातशें न्ही डायरेक्ट बाण मारला आणि सोंपलें ना. सो क्रिएट करता आनी लास्टाक मागीर आणि हे युद्धाची प्रॅक्टीस खंय करता? प्रॅक्टीस म्हणल्यार एवरी इयर करून येयल्ले आसा. युद्धाची सवय जाल्या. आणि हे आतां तुजे सगळे फ्रेंड हे सगळे आमचे सगळे वांगडी members. मेंबर्स रातभर काम करता हांगा. सगळे सगळे सारखे जीव तो. आणि हातून भितर तुम्ही डिसायड कोण करता कोण घोडेमोडणी, कोण असूर जातलो, कोण कृष्णा मागीर वटेन? लास्टाक सगळ्यांचे गांवाचे भायले काय कोण नाचपाना न्ही, आमकां नाचपाक जाय. सो प्रेजेंटेशन आमकांच करपाक जाय. सो आमी एक 4-5 भुरगे डिसायड करता, तुवें तिजो ग्रूप रेडी करपाचो. हां, ते ल्हान ल्हान भुरगे आसता तांकां चड नाचपाक घालता आमी. हां, ते नाचपाक वता. नाचपाक घालता ओके. कित्याक बाकी सगळे खंय कितें हाडपाचें कितें हे रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्ही आता लॉजिस्टिका खातीर जाय पडटले म्हणजे कितें अरेंजमेंट तुमीच असूर जाले जाल्यार फाटी फुडें सांबाळपा नाका कंट्री. ओके, सो ही तुमची टीम सध्या तरी म्हणजे आज जी आसा आनी आसा? ओके, आज जवळ आमचे एक 70-80 भुरगे आसा. 70-80 भुरगे आसा आणि रातभर काम करून तुमी हे काम करता तयार करता. आजे सो हे दिसाक तुमी आपापल्या कामाक आसता? आपले कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आपलो त्या दिसाचे पयलीं कंप्लीट करपाचे. हां, ते दिसाची. पण टेन्शन प्रेशर येता की बंटी प्रेशर येता लास्ट मिनिट, अरे अजून नरकासूर जावना, येता सॉरी दिवाळी लागीं पावली. 5 दीस उरता म्हणल्यार खूब प्रेशर येता, म्हणल्यार कामां उरता न्ही तशी पेंडींग, हां, सो ती कामां जातलीं जावपाना त्या प्रेशरान तकली अर्दी मेट जाता. थोडे लोक आसा पळय ते प्रेशरार बरें काम करता खंय, हय. आणि थोडे लोक बरें काम करता आनी मागीर प्रेशर घेता. ना. तुम्ही खंयच्या हातून पडटा? प्रेशर घेवन बरें काम करता. प्रेशरार बरें काम करता. सो लास्ट 5 दीस आसा म्हटल्यार एकदम नेटान हय कंप्लीट. हय, ते दीस आमी काय 3-4 सुद्दां रावता भुरगे रातचे. हां, सकाळचे कोण घरा आसता ते येवन आपलें कितें काम आसा तें कंप्लीट करता. जाल्यार तशें सगळे एकामेका रावत जाल्यार कामां जायना न्ही. हां, सो मागीर तेन्ना मागीर सारके ग्रूप जाता तयार. हां, म्हणल्यार बाबा ह्या ग्रुपान तुमी अमकें काम करपाचें, अमको ग्रुपांतलो अमकें काम करपाचें. कित्याक जाल्यार सगळ्यांकूच तितलो टायम मेळना न्ही काम करूंक. प्रत्येकाक जबाबदारी आसता. मागीर ही लास्टाक वर्सान वर्स सेम जबाबदारी आसता. वर्सान सेम दिता. आता आमकां कळ्ळा एक की तूं वेल्डिंगाची जबाबदारी घेता, हय ट्रिकाची तो घेता, हय कळ्ळें? तूं हांव शिवपाचें घेता, पांय दोनी पांय शिवपाची. हय. मागीर आतां वयर भायलो अरेंजमेंट आसता, गाडी आसता नरकासुराक. हां, गाडी. ती नरकासुराची गाडी म्हाका दिसता फक्त सांगाड्याची आसता ती ना, टेम्पो सारकी. घेता. प्रॉपर टेम्पो. हय, कित्याक तो वर हाड म्हणल्यार जायना न्ही. ओके. आणि तुम्ही बाकीच्या भशेन भायर नरकासूर जळयना, जंय करता ते गांवान हाडून नरकासूर जळयता. कितलीय रात जावं, कितली रात जावं, कितले म्हणसर पावता फातोडेचेर? 6:30-7 7 इन केस 8 सुद्दां जाता. म्हणल्यार एज पर कॉम्पिटिशन कशी सोंपता आनी कशें आमी प्रेजेंटेशन करता ते टायमिंगेचेर. म्हणल्यार Direct- मॉर्निंग पावत तशें. नरकासूर जळप आनी काडटा फुडपा वचपाची. हय आनी न्हिदपा ना. ना दिवाळीचे दोळे तांबडे, ते दीस फूल जाग्यात उरता न्ही. रातभर जागे. हय
अच्छा ओके देव बरें करूं तुमकां तुमी वेळ दिलो म्हणून आनी तुमकां एक्चुली आडयलें आमी तुमचें काम उरलां म्हणून सो नरकासूर हो कितल्या फुटाचो आसतलो 25 फुटाचो नरकासूर आणि तो नरकासूर करपी आमचे नागेशीचे वांगडी आनी कितें सांगपाचें आसा सध्या बसून आसा म्हणटा आनी उबो जाता आनी वयर स्टँडींग जाता अच्छा तोय आसा की बसता आनी उबोय रावता ओके तो कसो जाता ते मॅन्युअलूच सगळें Manual. हायड्रोलिक कांयच ना हायड्रोलिक कांयच ना नो चिटींग केबल सिस्टम आसता तेका केबल सिस्टम ओके फूल करपाक पूण हे सगळें कळपा खातीर सॉरी हांव एंड करतालो तरी पूण तुमी इंट्रस्टींग गजाल सांगली पात्रांवान आमच्या हें करपा खातीर एक टॅक्नोलॉजीची तकली जाय पडटा मनशाक ओगीच कोणें केलें म्हणून जायना तें तुटू जायना फुटू जायना अशें आसता ती खंयच्यान येता तुमी पारंपारीक तकली तुमची ती तशी म्हणजे तांणी केले तेच तुमी करता काय दर वर्सा नवीन करता ते आतां टॅक्निकल म्हटल्यार कोण आमचो मेन आसा तो रुपेश कुरपासकर हां सो तो पयली इजियस्ट वे कितें आसा पळय टॅक्नीक ती काडटा पयली सोदून हां ती काडली म्हणटा ते पयलीं पळयता आमी ते बाबा इजी जातलें काय जावचें ना म्हळ्यार पेज पडोनूय इजी पडटलें ते पयलीं तो करून पळयता हां करून पळोवन जेन्ना आमी लास्टाक वता तेन्ना हो फाटल्यान आमी म्हणल्यार तेन्नाच आसता न्ही करतना हां सो ते दीस मेन आतां करता तेन्ना आमी फाटल्यान आमी रावता पळोवपाक बाबा जाता काय जायना एक कॉम्पिटिशन आतां फ्री जालें जाल्यार मागीर ओके अशें डिक्लेअर करता मागीर म्हळ्यार जालें सो म्हणून नरकासूर आतां वतना बसून वता हय मनशा भशेन हय आनी थंय झगडपा टायमार उबो उबो रावता जाता ओके म्हणजे तुमकां ताका लागून आयटीचें चड टेन्शन ना वाटेर वायरी बी लागपा ना आनी फुडल्यानूय बँड जाता न्ही तो सो तितले त्रास पडना फुडल्यानूय बँड जाता हय तुमचो सामको स्ट्रेचेबल नरकासूर आमच्यानूच फुडल्यान बँड जावपा जायना ओके सो हो नरकासूर बसतलो मागीर उबो रावतलो आनी मागीर ट्रीक दाखयतलो आनी श्रीकृष्ण ताका मारतलो सो देव बरें करूं आमी एक्चुअली येतले आनी पळयतलो तुमचे नरकासूर आनी सद्या तरी आमी कांयच रिवील करना कारण आमकांय खबर ना ट्रीक कितें आनी मुखवटो कितें तो आनी कोण हांगा येवपाचें आसा जाल्यार तांणी येवचें पूण तांकां कांय दिश्टी पडचें ना कारण लास्ट डे दिसा मात 4:30 वरांचेर नरकासुराच्या दिसा 4:30 वरांचेर नागेशी येवचें फर्मागुडीरसून जेन्ना देवती सकयल येता त्या देवतेरसून मातशे फुडें आयले जाल्यार उजव्या सायडीन रायकर फार्म म्हणून बोर्ड आसा तेच्या ओपोजीट रायकर फार्मान वचप ना तेच्या ओपोजीट नरकासूर आसा ओके देव बरें करूं तर ह्या आशिल्ले आमचे नागेशीचे वांगडी युवक म्हटले जाता आनी गोंयकार जाणी पयलीं पासून ही परंपरा सांबाळून दवरल्या आमी पासय कार्यावळ हाजेच खातीर हाडटा की गोंयच्यो वेगवेगळ्यो परंपरा तुमकां कळपाक जाय कारण ह्या लोकांनी त्यो जपून दवरल्या जर तुमकां ह्यो परंपरा खबर ना जाल्यार गोंयकार म्हणटा आसतना तुमी 10 फावटी तरी चिंतचें पडटलें कारण खरो गोंयकाराक नरकासूर कसो करता हें खबर आसप गरजेचें आसा सो तुमी पळयतात पासय ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा एंड प्रोडक्शन पार्टनर्स प्रसाद देशपांडे मेंटॉर goabyland.in कीप वॉचिंग